देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेजता. आयच्या शुभ वार्तेंत आमी पळोवंक गेल्यार 3 संगत्यो आमकां पळयत. पयलें जावन लोकांचे सोमे पळोवन जेजूचें काळीज कणवळ्यान भरता. कित्याक गोवळी घातलेल्या बकऱ्यां ते घुस्पडून भिजूड उरले. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, जर तर आमी ह्या संवसाराचेर नदर घाल्यार सकट लोक नासाच्या वाटेन वचून आसा. गोवळी घातलेल्या शेळ्यां बरी तीं आसात. जेजूचें काळीज आजिकी कणवळ्यान भरलां. स्वताची शुभ वार्ता सांगतलो एकलो ना. भारी उणें जाल्यात. जर तर ही स्वताची शुभ वार्ता प्रगट जायना. जेजू क्रिस्तान कितें त्या क्रुसार केलां, हें मात्र आमकां सासणीक जिविता करून पावयता. हें आज प्रगट जायना. देखून तो शिसां लागीं सांगता, तुमी मागा. पिकावळ यथेश्ट आसा, मस्त काम करूंक आसा, पूण वावराडी नांत. पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक तुमी मागा. ओय मोगाच्या भाऊ भयणींनो, जेजून तूं सांगिल्लें मागा तुमकां घेतेल्यात, बळया तुमकां उक्तें जातलें. स्वता तुमकां मेळटलें म्हणून जेजून सांगलां. न्ही जावन आमी मागासय, भावार्थ्यांनी मागासय. कोण भावार्थी म्हळ्यार जेजूस म्हजो सोमी आनी धनी म्हणून मानून घेतला. त्या भावार्थ्यान मागजय ह्या दिसांनी. कित्याक म्हळ्यार काले मागिजय म्हळ्यार सोम्या आमकां आळशी नाकात. आमकां उर्बेस्त गवळी जायजय. तुज्या राजाचो आदाय सोदचे, स्ವಂತ आदाय सोदचे आमकां असले तांचेंत कम्फर्ट सोदचे, तांचेंत स्वार्थ उद्देश, स्वार्थ आदाय सोदचे आमकां गवळी नाकात. मागार तुज्या राजाची महिमा प्रगट करचे तसले आमकां उर्बेस्त वावराडी तूं धाड म्हणून आमी मागीजय. अशें जेजून आपलो स्ವಂತ आदाय सोदूना मोगाच्या भाऊ भयणींनो. तो एक बरो गवळी जावन ह्या संवसाराक आयलो. मात्र न्ही, ताणें आपलो जीवच दिलो. असले उर्बेस्त वावराडी बरे गवळी आमकां जायचे. म्हणून न्ही जावन हांवें आनी तुवें मागासय. एक भावार्थ्याचें काम जावन आसा. आनी तितलेंच न्ही मोगाच्या भाऊ भयणींनो. आनी एक वाक्य तो सांगता जेजू, सर्गीचें राज लागीं पावलां म्हणलो संदेश प्रसारीत वचा म्हणून त्या दीस त्या शिसाक सांगता. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, हें मस्त गरजेचें जावन आसा. जेजूचें पुणार येणें आमी भावार्थ उसारता. जेजूच्या पुणार येण्या वयर आमचो भावार्थ आसा. आज आमी आमकांच विसारया. ह्या एक जेजूच्या येण्याक हांव न्ही तूं राखून आसावंगी. ह्या आमच्या पातकी जिणेंतूच त्यात गली जायत आमी आणकी पडल्या. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, तो दीस येतालोच. जेजूच्या पुण्यार येण्याचो दीस येतालोच. पूण ह्या दिसा जर तर जेजू थंय कोण आसा, तांकां सासणीक जिवीत. सोडून कोण जेजू थंय नात, तीं सगळीं त्या यमकोंडाक फावो जातालीं. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, आमी न्ही जावन उजवाडाच्या भुरग्यां बरी जिवन आसावंगी. भाताक आमी सांडलांगी. जेजूच्या मेटांनी आमी चलतावंगी. जेजू सांगता, म्हज्या उतरान राका कोण चलता तो मात्र म्हजो खरो शिस. हे आमचो तूं स्ವಂತ आदाय सोडून ह्या संवसाराच्या राटावळ्यांनी आमची मोतयो, आमची काळजां कुड्डी जावन गेल्या. आमकां जेजूच्यो वाट्यो दिसनात. कित्याक म्हळ्यार स्वताची शुभ वार्ताय प्रगट जायना. स्वताच्या शुभ वार्तेक लोक कान दिनात आनी बेरेकर घाल्यात कान. तांकां दिसता पूण न्ही जावन ते कुरडे जावन गेल्यात. कित्याक की म्हळ्यार ह्यो संवसार आनी संवसाराचो अधिपती सैतान ताणें सगळ्यांक ह्या संवसाराच्या चडावत लोकांक, पुरायकी सांगचें की चडावत लोकांक ताच्या अधीन केलां. पूण स्वताची शुभ वार्ता बरो गवळी जावन म्हाका आनी तुका विंचला मोगाच्या भाऊ भयणींनो. हेंच प्रगट करूं. सगळ्या लोकांक ही बरी खबर, सर्गेच्या राजाची बरी खबर प्रगट करूं म्हाका आनी तुका विंचला. आमेन.